संदीप, ह्या दिसांनी पेपरात तशेंच अशें आयकला आयला आसा की आल्दोनच्या तें काम सुरू केलां म्हणजे कितें खबर? ऍक्च्युली काम म्हजें आहा पळय तें आल्दोना बरें पयलीं पासूनच आहा. हांव साल्वादोर दमन पंचायतीचो सरपंच आसलो. आतां म्हाजी मिसेस पंच मेंबर आहा. आनी सरपंच आसतना आल्दोनचे लोक खुबशे म्हाजे कडेन एप्रोच जाताले कामाक लागून. आनी आल्दोना आनी आमचो पर्वरी अशी बाउंड्री. आनी तेच्या पयलीं आल्दोना हो एकूच कॉन्स्टिट्युएन्सी आसली. आनी आतां मागीर 2012 उपरांत ते सेपरेट जाले. तेन्ना आल्दोना म्हणटा ती एकूच न्ही, तेका लागून म्हजी बायलूय आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीची 21 गांवांची. आनी तेका लागून म्हाजे त्या लोकांकडे खूब पयलींच्यान रिलेशन आसा. कामाक लागून ते येताले म्हजे कडेन जी कामां जाताली ती हांव करतालो. प्लस आनी कोणाची जर कामां आसा ती आमचो ऑनरेबल MLA श्री रोहन अशोक खंवटे त्यांच्या फुड्यानूय व्हरतालो. आनी अशें बऱ्याचशा लोकांची हांवें कामां केल्ली आसा आनी अजूनय करता कामां. जो आल्दोनचो पर्वरीचो आमदार आसा, जो मिनिस्टर आसा, तेज्या बरोबर तुमी खूब फावट थिंगच्यान दिश्टी पडल्या. पर्वरचो आमदार म्हटल्यार आमी आयज भोंवना. आमी 2012च्या इलेक्शनाच्या पयलींच्यान आमी भोंवत आसा न्ही. पर्वरी भोंवता, आल्दोना भोंवता, म्हाजें तेच्या वांगडा भोंवप चालूच आसता. हातूंत नवें कांयच ना. तुमकां आल्दोनान इंट्रस्ट आसा? काम म्हजें चालू आसा न्ही, काम हांव करताच. हांवें केन्ना फळ मेळटली अशें केन्ना काम करूंकच ना. जर संदी येयल्या कित्याक रावचें? सो इलेक्शनाक संदी येयली जाल्यार, ऑपॉर्च्युनिटी येयली जाल्यार रावतलो. रावपाचो आमचें कामूच न्ही. आमी लोकप्रतिनिधी, लोकसेवा हें आमचें कामूच न्ही. जर लोकसेवा करपाक जर संदी मेळटा जाल्यार कित्याक सेवा करची?